गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार। हांव श्वेता गांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। बांबोळे फ्लायओव्हर आणि फुलांच्या खुर्साकडल्या व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रिजाचो विषय सध्या गाजपाक लागला। सरकारान हातूंत लक्ष घालून दोनूय कडले विषय बेगोबेग हातीवेगळे करचे सांत आंद्रे आणि सांताक्रूजच्या आमदारांनी मागला। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान दोन मुखेल विशयांचो फॉलोअप चलयला। एक म्हटल्यार सांतान ते कदंबा प्लेटो मजगतीचो धोकादायक जाल्लो रस्तो PWDन सायट इन्स्पेक्शन केलां, पूण बेगोबेग काम पूर्ण करचें अशें आमदार मागता। म्हणजे सातान टू कदंबा प्लेटो जो रोड आसा तो देवतेचो रोड आसा आनी व्हेरी डेंजरस स्ट्रीप जाल्ली आसा। ती खुबशे कॅज्युलिटीज जाता, थंय खुबशी डेंजरस एक्सिडेंट्स जाल्ले आसा। सो हे खंय ना खंय स्टॉप करपाक लागून आमी लेटर केल्लें आसा। ऑलरेडी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून सायट इन्स्पेक्शन करून ऑलरेडी प्रिपरेशन केल्ली आसा, बट हेजो फॉलोअप करपाक म्हणून आयज आमी PWD डिपार्टमेंटान येयल्ली आसा। आनी आयज कितें जाल्लें आसा, खूब तेंप जाला हो स्ट्रीप तशीच आसा आनी खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी एक्सिडेंट वाडत आसा, डे बाय डे एक्सिडेंट वाडत आसा। दुसरो मुद्दो म्हटल्यार बांबोळेच्या होली क्रॉस चर्ची कडलो व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रिजाची मागणी। थंय आयज मेरेन कितलेशेच अपघात जाल्यात। रस्तो क्रॉस करतना हे अपघात जातात, लोकांचो जीव धोक्यात आसा। व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रिज जालो जाल्यार हे अपघात टाळूं येतात, विरेश बोरकार सांगता। बांबोलीम खुर्सा कडेन जावं आमचो तुमी पळयता आसतलें क्रॉसींग आसा, बांबोलीम खुर्सा कडेन नर्सिंग कॉलेज आसा, थंय मिलिटरी आसा, जावं सकयल ओल्ड बांबोलीम जो गांव आसा थंय आयज पळोवंक गेल्यार थंय क्रॉसींग ना आनी खुबशे प्रॉब्लेम जाता की हायवे येयल्ल्या कारणान क्रॉसींग रोडा वयल्यान करचें पडटा। नर्सिंग कॉलेज आसा तांकां क्रॉसींग करचें पडटा। सो क्रॉसिंगाक खूब प्रॉब्लेम जाता। सो आमी एक डिमांड घातलेलो तो म्हणजे व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रिजाक डिमांड घातलेलो आनी तो डिमांड आमी रिक्वेस्ट केल्लो आनी आमकां सिंगीत एश्युरन्स दिल्लें आसा की तितल्या वेळार आपूण येवन तें इन्स्पेक्शन करतले। तें इन्स्पेक्शन करून ते आमकां हेजेर कितें फुडें कशें प्रोसिजर करपाचें कितें करपाचें तें सांगतले म्हणून ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा की हो इन द प्रायोरिटी बेजीस ते बेग्यानचे बेग्यान जावचो म्हणून। आनी बांबोळेच्या गोमेको म्हाऱ्यांतलो आदलो रस्तो अशीर जाला आनी ताका लागून एक्सिडेंट जावपाक लागल्यात। हो रस्तो डेथ झोन जावन रावला। तालिगांव, कालापूर वा पणजी सावन येवपी रस्तो हांगा मेळटा। मडगांव वचपी हायवेचेर वचपाचें आसत जाल्यार अडचणीची जावन रावला। थंयच्या अंडरपासाचो उपयोग जायना। हांगाचो प्रश्न सोडयतले जाल्यार फ्लायओव्हर भोव गरजेचो, सांताक्रूजचो आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस मागता। ह्या रोडार आतां आमचो आदलो रोड आसलो, आदलो डिस्ट्रिक्ट रोड आसलो आमचो, तो आतां तेणी नॅरो केला। 10 मिटर आसलो तो तेणी 7 मिटर केला आनी तसोच हायवेक लागून तेणी पळय एक हिंगासर ह्या जंक्शनाचेर केला न्हू, हिंगासर फकत लोक आमचे मरपाचे। आतां तेणी आमकां सांगूंक जाय, आतां जेन्ना कालाफूरचे जावं तालिगांवचे जावं पणजेचे लोक जे ह्या रोडायल्यान येता आनी जर आतां मारगांवच्या हायवेक वयतले जाल्यार उंच्यान वचपाचें हें तेणी दाखोवंक जाय। हिंगासर हे पळय तेणी पळय केला, हिंगासर हे सारको डेड ट्रॅक हो, कित्याक गाडयो पळय अश्योय वयता आनी गाडयो ते सायडीच्यान अश्योय येता। तशेंच आतां पणजे वयतलो जाल्यार इतिहासो टर्न मारचो पडलो। आतां इतिहास पळय 2 एरो धायल्या, हिंगासर अश्यो गाडयो टर्न मारता आनी त्या वाटेन वयता। कित्याक हो तो पोंचो पळय हे केला, पोंचो अंडरपास पळय केलेलो आहा, त्या रोडायल्यान सावन किन्नेच्यान वचोंक मेळना। त्या अंडरपासान गेला तूं समतो मडगांव पावलो, मडगांवच्या रोडाक वचपाक, आनी तोय सारको नॅरो जाल्लो आहा। कित्याक हो इतलो इम्पॉर्टंट रोड हिंगासर चड आनी चड गरज आहा हे जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाक। आनी हे कॉन्ट्रॅक्टरान पळय रस्तो बांदला ते पयशे तूं सगलो बंपी रोड हो आतां हायवे कॉन्ट्रॅक्टर। हिंगासर रस्तो खरें म्हळ्यार स्मूथ आसूंक जाय। तूं त्या रोडायल्यान वयशी तुजी गाडी धाडोन काबार जाता, कळ्ळें न्हू। आनी हो डेथ झोन तेणी कशे भाशेन हिंगचो हे सॉल्व करूंक जाय प्रॉब्लम। तेणी म्हाजे हिसपान तेणी हिंगासर एक ओल्ड गोवा जो वयताना तो पयला एक ब्रीज बांदला, तो ब्रीज फ्लायओव्हर बांदला, तसलो बांदितूच जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले। गोवा 365 खातीर बांबोळेच्यान विन्सेंट रोजारियो। भाजपान 3 LPG सिलिंडर मुफत दिवपाची घोशणा केल्ली। ही येवजण जुनाचे निमणे कडेन सुरू जातली, गोविंद गावडेन सांगला। ज्या कुटुंबाचे वर्सुकी उत्पन्न 5 लाख आसा तांकां ही येवजण लागू जाता अशेंय तांणी सांगलें। बिरसा मुंडाचे 122वे पुण्यतिथी निमतान मडगांवच्या रवींद्र भवनात घडोवन हाडलेल्या कार्यावळीक तो हजर आसलो। त्या उपरांत गोविंद गावडे मिडिया कडेन उलयलो। भाजपान आपल्या वेंचणुकेच्या जाहीरनाम्यात सांगिल्ले प्रमाण ही येवजण आता जुना सावन लागू करतले। आयकात ताका।
Scheme implemented is already in process. 3 cylinders for the BPL. आजपर्यंत फर्स्ट फेजीचेर आमी 37,000 जे BPL फॅमिली जे आज RDA भितर एनरोल्ड आसा तांकां पयलो बेनिफीट मेळटलो आनी जेजे इनकम लेस दॅन 5 lakhs आसा इरिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट कम्युनिटी एंड क्रीड किंवा रिजर्वेशन जे आसा तांकां सगळ्यांक ताजो बेनिफीट दिवपाचो आमी ठरलेलो आसा. जुनाक आमी इम्प्लिमेंट करता. जुनांतल्यान जातलें. फाल्यां लेट सुद्दां जर जालो न्ही जाल्यार जून म्हयन्या पासून आमी जे 3 जे फ्री सिलिंडर जे आहा वर्साक ते आमी दितले आनी डायरेक्टली द अमावंट आमच्या मुखार एक प्रश्न चिन्ह आशिल्लो की डायरेक्टली बेनिफिशरांच्या अकाउंटा भितर RTGS करचें का एजन्सी भितर घालचें हो एक क्वेश्चन मार्क आशिल्लो. पण वी हॅव डिसायडेड नाव बेनिफीट वील बी गोईंग टू द डायरेक्टली अकाउंट ऑफ द बेनिफिशरी बाय मिन्स ऑफ RTGS. प्रत्येक घरात वर्साक 3 सिलिंडर फुकट दितले अशें म्हणिल्ले. देखून सगळ्यांक ते मेळटले? ह्या प्रस्नाचेर गोविंद गावडेन दिल्ली जाप आयकात. हाऊस ऑलरेडी होल्ड अशें म्हणिल्लें प्रत्येकाक दितले अशें म्हणून ना आमी म्हणजे फेज वायज म्हणिल्लें आसा पळय अत्यंत एखाद्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान किंवा मॅनिफेस्टोन तशें आसत पूण गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान तशें स्पेसिफीक म्हणलें ना वी आर गोईंग टू गिव टू एवरी हावस तांचो मॅनिफेस्टोन आसा आमचें मॅनिफेस्टोन आसा पूण कशें आसा न्ही आतां फॉर एग्जाम्पल तुमी घेवया लाडली लक्ष्मी ही स्कीम ताका आयज इनकम क्रायटेरिया लावचो पडलो जेंका कोणाक गरज ना पयलीं जेंचे सगळें कितें तांचे 3 सिलिंडरां खातीर जर लायनी रावपाक शकना अशें आसा म्हणून ते सगळे काही गोश्टी समजून घेवन हो सगळो पयलो फर्स्ट स्टेप बाय स्टेप आमी मुखार व्हरता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. गोंयांत आमदार मंत्री स्वयंपूर्ण भारताची व्हडली व्हडली भाशणां दितात पूण दिव्यांगाचेर आजुनूय अन्याय जाता. तांकां तांच्या हक्का खातीर झुजचें पडटा ही दुख्खाची गजाल. आनी खंयच्याय दिव्यांग मनशाक जर मजत मेळटा आसत जाल्यार ती फकत राजकीय नदरेंतल्यान दितात. डिसेबिलिटी रायट्स इन गोवाचो अध्यक्ष आवेलिनो डिसान सणसणीत आरोप केला. शुक्रारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत डिसेबिलिटी रायट्स इन गोवाचो अध्यक्ष आवेलिनो डिसा आनी मेंबर ऑफ स्टेट एडवायझरी बोर्डचो प्रकाश कामत हजर आशिल्ले. स्वयंपूर्ण मित्रान दिव्यांग तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांच्या घराकडेन भेटी दिवन तांची वासपूस करची, तांच्यो गरजो लक्षांत घेवन त्यो पुराय करच्यो अशें डिसेबिलिटी रायट्स इन गोवान मागलां. Person each and every senior citizen's house and see what are their requirements. In Vasco, swimming pool complex and stadium in Vasco Vasco has been constructed by the SAG. And we are shocked to note that the stadium is not accessible for persons with disabilities. Demanding action against the SAG officials as well as the GSIDC officials for constructing buildings which are non-conforming to the disability standards are not accessible for persons with disabilities. We have been also receiving complaints that schools and colleges are denying admission to students with disabilities on the grounds of disability. This also is an offence under the Rights of Persons with Disability Act. It is an offence under the Goa Children's Act. It is an offence under the Right to Education Act. So we are requesting all schools, all colleges to not to deny admission to children with disabilities. In case any school requires any help with the education department for persons with disability as per the Rights of Persons with Disabilities Act. We have been also receiving complaints that persons with disabilities do not have anybody to take them to the health centers in case they are sick. So we also, when people go to register to the sub registrar's office, many of the sub registrar's offices are not accessible for persons with disabilities, or the elderly people find it difficult to visit the sub registrar's offices. So we are demanding that the health services direct the health center doctors at the health centers to visit persons with disabilities or the elderly at their houses, at the homes, for simple tests like blood pressure checkup or sugar, diabetes, cholesterol, simple tests like this, to visit the houses. This in the blood, that is called factor. तो factor GMCतल्यान तांकां मेळपाक जाय ऑन रेग्युलर बेसीस इंजेक्शनांतल्यान. दे आर कॉस्टली इंजेक्शन्स. गोंयांत सादारण आयडेंटिफायड अराउंड 55
असे डिजेबिलिटीचे पेशंट्स आहा हेमोफिलियाचे तांची सोसायटी आसा ते अप्रोच करता पण फाटले काही दीस दे फावंड फॉर 15 days दॅट फॅक्टर वॉज नॉट अवेलेबल. सो आमचो रिक्वेस्ट आसा की हे पेशंटांक जर तो फॅक्टर टायमली मेळ्ळो ना ते डिसेबल्ड जातात. तांकां काही लोक व्हिलचॅरां ऑलरेडी आसात, काही चलतना ऑर्थोपेडीक डिसेबिलिटी तांकां चलपा त्रास जाता. हे तांचे एग्रेवेट जाता टायमली जर हो फॅक्टर ब्लडाक तांकां दिवपाक मेळ्ळो ना जाल्यार. सो आमचें हें आसा की तो रेगुलर बेसीस इट इज अ इसेन्शियल मेडिसीन ते रेगुलर बेसीस तांकां मेळचें. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. आझादी का अमृत महोत्सव ह्या निमतान गोंयांतले तशेंच भारतांतले पयले धरोहर द कस्टम्स आनी GST संग्रहालयाचें उक्तावण केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनाचे हस्तुकी जातलें. ह्या धरोहर संग्रहालयांत लोकांक भरपूर गरजेची म्हायती मेळटली. खंय भारताचो इतिहास कस्टम आनी GST संग्रहालयात पळोवपाक मेळटलो. धरोहर द कस्टम्स आनी GST संग्रहालयाच्या नव्या आवाराचें आयज उक्तावण जातलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन पणजेच्या धरोहर संग्रहालयाचे उक्तावण करतली. Museum really proud that it's coming up at a tourist destination and it reminds us of our heritage also that this is almost more than 400 years old building in heart of the city. So our effort has been on preserving this building, which is a proud thing for us, and secondly on showcasing what we are doing, because a taxpayer must know as to what the government does, what a tax department does for their protection, for protection at large. So I'm saying for every member in the society, for every member in the family, we are trying to create something. So I would like you to wait for it to be dedicated and then make a visit. जाल्यार गोंयकारांक आतां ह्या संग्रहालयाक भेट दिवन विविध गजालींचो इतिहास पळोवपाक मेळटलो. हाचे भायर भारतांत GST पद्दत चालीक लावपा वांगडाच भारतांतल्या अप्रत्यक्ष कराच्या इतिहासाची म्हायती मेळटली अशें गोंय GST कावन्सिलाचो प्रतिनिधी आनी मंत्री माविन गुदिनोन सांगले. आयकात. This museum also is being inaugurated at the hands of the Honorable Finance Minister, Srimati Nirmala Sitharaman ji tomorrow. As a curtain raiser, you should also know something what is happening. People of Goa should know, the country should know. I just want to say one thing. The evolution of taxes, how it started, right from the SALT Act, ultimately culminating into one nation, one tax, the new regime of indirect taxation, which is GST. All that is going to be depicted here. Now, why this museum in Goa? As you know, Goa is a tourism state. I call it the best preferred destination in the world, or in India, preferred by all tourists who come here. It is but appropriate. They are having this museum here, the only museum of its kind in the country. So I must compliment the Finance Ministry. I must compliment Srimati Nirmala Sitharaman ji for having taken this decision. Ultimately, what you do for the people, you should showcase. It should not be in the public domain that taxation, you're taxing the people, grabbing from their pockets to accrue income to the government. There are so many things that have been done, is being done, and will be done in the future. To introduce this reform was one of the greatest steps taken by the tallest leader in the country, Shri Narendra Modi ji, introducing on 1st July 2017 in the precincts of Parliament, launching of GST. I cannot forget the contribution of the late Arun Jaitley ji, and now particularly immense hard work and contribution of our Honorable Union Finance Minister Srimati Nirmala Sitharaman ji and the various officials who have been associated. So there is something connected with Goa, like there have been so many smuggling cases. What was caught, how it was caught, how it was hidden. Some of those things you will get to see, and much more perhaps. And there will be upgradation in due course of time, just as everything else gets upgraded. So wait for tomorrow. I can tell you so many things that way. But it is not a question of only taxation, like what Mr. Garg was telling, and rightly so. I did not want to say so much. Even their contribution is there in wildlife, their contribution is there as far as society is concerned. You will ask me how? Stopping of drugs, is that not a contribution? Stopping of smuggling of drugs or catching drug people?
This is also a great contribution. All this will be explained to you how the department works. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. साकवाळे जुवारी न्हंयत ड्रेजिंगाच्या कामाक लागून बोवाळ जालो. एके शिपबिल्डिंग कंपनीन हे काम हातांत घेतलां. देखून थळाव्यांनी घडणूक थळार वचून हे काम आडायलें. ह्या कामाक लागून जुवारी न्हंयतली जैव विविधताय काबार जातली असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. साकवाळेच्या एका शिप बिल्डिंग कंपनीन एक बार्ज बांदल्या. ती बार्ज उदकांत देंवोवपाक अडचण जाता म्हण थंयसरलो चिकोल काडपाक कंपनीन ड्रेजिंगाचें काम सुरू केलां. पूण थळाव्यांनी थंय वचून हे काम बेकायदेशीर म्हणत ते आडयले. बोवाळ जातकच साकवाळेचो सरपंच गिरीश पिल्लयन सुवातेची पळोवणी केली आनी ड्रेजिंगाचें काम बंद उडोवन हो गाळ परत न्हंयत घालपाची सुचोवणी कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक केली. थळाव्यांक विश्वासात घेनासतना आनी पंचायतीची परवानगी नासतना हे काम हातांत घेतला असो आरोप सरपंच आनी पंचान केला. पावसा दिसान जे कितें जर बसला आसत तेजेर येवन जर चिखल जाल्यार तो ऑटोमॅटीक वयता. तो तेणें काडपाची गरज खंयच ना. आनी दुसरें कितें हांगा ह्यो ज्यो पळय इतली पळय आसा न्हू हेगेले पयलीं ताणें सांगचें बाबा हें शिप बिल्डींग म्हणून तेगेलें. दिस इज नॉट शिप बिल्डींग, ओन्ली शिप रिपेर आसतलें परमिशन. शिप बिल्डींग परमिशन युअर ट्रेड लायसन्स चेक ट्रेड लायसन्स. शिप बिल्डींग आसल्यार तुका पयलीं परमिशन दिता आसून दॅट टायम हें आसपा जाय तुगेलें. दिस इज नॉट शिप बिल्डींग, यू आर जस्ट रिपेरिंग शिप. कळ्ळें तुका? आय ऑल्सो गॉट ऑल द इन्फॉर्मेशन रिगार्डींग युअर दिस थिंग. आं सो हे तो सांगता पळय न्हू बिकॉज ऑफ हेका लागून पळय तो म्हणटा तो 10 वर्सां हें जावन म्हणून दॅट इज टोटली रॉंग. तो सांगता तें टोटली रॉंग आसा. आतां ताका जर करपा जाय विलेजाक कॉन्फिडन्साक घेवपा जाय. ताणें फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्फिडन्साक घेवपा जाय. जे हांगसरले लायव्हहूड हेजेर हे लोक आहा पळय न्हू ते हेजेरूच जगता. हांगसर दर्या वयता, कालवां वयता, तिसऱ्या वयता, कोण फुटाणी मारता, माग घालता. हे सगळे लोकांचें आयज जेवण चलता तें हेजेर चलता. तांकां कॉन्फिडन्साक येनासतना हो हें काम करपाक शकना. तेंचे कडेन बरेपण दवरून तो काम करपाक शकता. फाल्यां जर गांवांक जर कितें जालें डिजास्टर जालो जाल्यार तो रिस्पॉन्सिबल जातलो तो. कळ्ळें तुका? ताका लागून तेणें लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्साक घेवचें आनी पंचायतीक घेवचें आनी फुडलें काम करचें. तेज्या पयलीं आतां इतलो लोकांचो उपद आसतना तेणें कंटिन्यू करता जाल्यार फाल्यां हेज्या चड लोक वाडटलो आनी फाल्यां हेजेर कितें एटॅक सुद्दां जावपाक शकता लोकांक येवन. तेन्ना तेणें तेका समजोवन घेवचें. कित्याक आयज सांकवाळचो लोक हेजेर जगना. वास्को, सड्यार, केळशी, आगशी हे सगळे लोक हांगा तिसऱ्याक येतात. म्हाका आमगेले गांवचे लोकांक आमकां ट्रबल जालो नाका. तेंका दूख दिवपा नाका म्हाका. आनी हे कोडे सद्या आमकां हेंको परमिशन ना. आमकोडे वर्कशॉप आहा, आमी बोटी बांदताय, आमी देंवयताय. तेणें पयलीं चिंतपा जाय आसलें बाबा आपूण कितकोन देंवयता आसलो तो. कोणा कडेन आयडियर घेवपा जाय आसलो. आतां देखून ताका मगे मिस्टरान ताका आयडियर दिल्या तूं चिकोल काड नाका आपूण तुका आयडियर दिता ती देंवतली म्हूण. तो आयकोना जालो आमको पासून. आं म्हणजे लोक आहा थिंगा आमी आहाय सगलीं आनी आमी तांकां एनओसी पंचायतीन कांय दिलो ना. आनी लोकांगे पोट भरपा सुवाती लोक हिंग 2-3 रातचो वयता. आतां हिंग कितें जाल्यार कोण जबाबदारी? रातचो कोणी 2 आतां फुंडान पुतून दोरगो जावपा 14 तारखेर इनी आतां देंवन वयता. कोण बुडलो मेलो जाल्यार कोण जबाबदारी? ते जबाबदारी घेताले ते म्हणटले ना आमी घेयनाय. म्हणजे आमकां लोक आहा थिंगा आमकां जाय. आतां सरपंच सांगलो आमकां पूण लोकांक जाय थिंगा आपूण वावुरतलो. म्हणणें कितें म्हणटा तो तेगे वेसल भायर काडपा तेका आमी कितें तेका कॉपरेट पूण तो आमच्या वांगडा पयलीं कॉपरेट करूं ना. दॅट इज द मेन थिंग ना. तो पयलीं गांवच्या लोकां वांगडा कॉपरेशन गांवचे लोक तेका कॉपरेट करता. पण दीस इज नॉट द वे. तेणी जें केलें टोटली रॉंग. ते कितें बरें पयलीं हे सगळें केलें तेणी पयलीं तेणी रॉंग केल्लें. ताका लागून वील कॉपरेट वीथ हिम ऑल्सो वील द विलेज. लोकांक जाय तें आमी करतलो. लोकांक प्रॉब्लम जालें ना बिकॉज विलेजस आसा देट बिकॉज हे येतले फाल्यां काम करून वयतले. पण लोक रावता हिंगा लोकांचें पोट भरता हिंगा. पण दे हॅव टू बी वीथ द विलेजीस. सो हांव लोकां बरोबर आसतलो आनी तेजें कितें काम वील सॉल्व सोल्युशन सोडून काडया ना. सोल्युशन कितें सोदून काडया. तेगे कितें फकत तेगे वेसल भायर काडपाचें. फ्रॉम लास्ट 10 years वेसल इज पेंडींग ओवर हियर. सो तेगे मेन इश्यू आहा कितें वेसल भायर काडपाचें. आमी सोल्युशन सोदून पण काडया न्हू बट नॉट बाय हार्मिंग द विलेजीस ओवर हियर. थळाव्यांक बरोबर घेवन हाचेर उपाय काडटले अशें कंपनीच्या अधिकाऱ्यान सांगलें. Basically, our problem is the vessel what we have constructed. Over a period of 10 years, after the mining was banned, after that we have constructing the vessel. Now almost 10 years passed and we cannot launch the vessel because of the draft, insufficient draft. Now the villagers say that you cannot desal the area. Basically, before we used to get, but now we are not getting that. So now we have to try and make a solution with working with everybody and to understand how we can launch the vessel. So we are concerned about the villages also. We don't want any harm to them, basically.
and for that reason we were trying to do this work in the rainy season, so that usually the fishing is stopped in rainy season, so it will not disturb their regular day-to-day activities. And for that reason we were doing this work. We have NOC from GCZMA and MPT also. We have already given a letter to MPT also long time, and we are awaiting permission from them. So basically now, because of the pressure from the locals, so we will stopping this work temporarily to make a solution for this, after considering everybody's opinion. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. आपले घर जाग्यार घालपाक हे फावट काँग्रेसीक येस येतलें काय ना व्हडलो प्रश्न. विरोधक म्हूण फाटल्या 5 वर्सांचो इतिहास काडल्यार काँग्रेसीचे कामगिरीक गिराण लागिल्लें. हे फावट बळिश्ट विरोधक म्हूण कम बॅक करपाचे काँग्रेसीन यत्न चलयल्यात. येता ते विधानसभा वेंचणुकेंत तळागाळांतले विशय घेवन सरकाराक उजरावपाची काँग्रेसीन मोख दवरल्या. शुक्रारा सांजे काँग्रेसीच्या विधिमंडळाची बसका जाली. 11 जुलया सावन सुरू जावपी विधानसभा अधिवेशनाचेर काँग्रेसीच्या आमदारांची चर्चा जाली. 11 आमदारां मदले 10 आमदार हजर आशिल्ले. काँग्रेसीच्या आमदारांनी विंगड मळावेले आनी लोकांक सतावपी प्रश्न विधानसभेत मांडपाचे अशें थारायलें. विधानसभेच्या कांय दीस आदीं नव्या आमदारांक ट्रेनिंग दवरल्या. तातूंत वांटेकार जावन प्रश्न कशे मांडप आनी हेर मुद्दे कशे हाताळप हाचेर चर्चा जातली. चडांत चड प्रश्न मांडपाक मेकळीक दिवपाची मागणी सभापती कडेन करतले, विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोन सांगलें. वेगवेगळे क्वेश्चन जे आमच्या ऑफिसान काडल्या आनी तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर जे क्वेश्चन घालपाक जाय आनी जनरल क्वेश्चन जे आहा आख्खे गोंयांक लागपी, सगळ्या लोकांक लागपी, युथाक लागपी, एड्युकेशनाक लागपी, अनएम्प्लॉयमेंटाक लागपी, हे सगळे प्रश्न सगळ्या आमदारांक सांगला तुमी तुमचे प्रश्न कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हेजेरूय घाला आनी गोंया परती घाला. आनी खंय खंय तुमकां दिसता की तुमी जिखोन येवन आयज 3 म्हयने जाल्ले आहा, तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें इश्यूज आहा रिलेटेड टू रोड्स आसूं, नल्लाज आसूं, वॉटर लॉगिंग आसूं, इलेक्ट्रिसिटी आसूं, लो वोल्टेज आसूं, बाकीचे सगळे हे सगळे तुमी प्रश्न घाला. बिकॉज असेंब्ली is a forum where you can address, when you can ask the question to the government, to the minister concerned and take a reply. Assurance घेवन जाता आनी तांकां सांगलेलें आहा की जे 1 डे सेशन आनीक मागला, 1 डे ट्रेनिंग, तेकाय तुमी सगळे जाण येवचे म्हणून न्यू आमदार जे आहा तेणी येवचे, इन्क्लुडींग इंडिपेंडंट्स जे आयज मिटिंगेक नासले तांकां हांव मिडियाचे थ्रू सांगूंक सोदता की तुमी ते 1 डे सेशना हे आहा ट्रेनिंग सेशना तेका तुमी येवचे, कित्याक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट यू नो हाव टू पुट अप युअर क्वेश्चन, हाव टू पुट अप अ कॉलिंग अटेन्शन, हाव टू पुट अप अ 0 hour mention, how to address yourself on a private member resolution. I will take up one thing for sure is that railway double tracking. I will raise that issue, and we have very strong reasons and grounds on which we can take it up. So that will be something for whole Goa. And other things relating to my constituency, आमचे हात हांव काडलो, relating to electricity, to water. So these are main things which we are having. And the roads also. There were some issues. I think they've basically amended something. They've sent us a notification where they allow us only to put 5 sub-questions. Normally there was no restriction on the amount of sub-questions on a normal question. So we discussed and we will bring it to the notice of the speaker. सगळे प्रॉब्लम इतातले MLA पे कितें कितें आपले आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रॉब्लम फेस करता तेजेर डिस्कशन जाला. ओके. आनी कितें जालें फुडें असेंब्लीचे फुडें कशें करपाचें, असेंब्ली क्वेश्चनां कशीं घालपाची, कशें कितें करपाचें आनी हे एक्सपिरियन्स आसले आमचे दिगंबर आनी बरें आसले. ह्या दिसांनी मागीर तुमच्या ऑपोजिशन लिडराचेर खूब एटॅक जाता, तेजेर बाकीचें डिस्कशन येयलें बाबा हे तुमच्याच ऑपोजिशन लिडराचेर कित्याक ना ते डिस्कशन सद्या कांय जालें. ओके. फकत तेजेर असेंब्लीचेर आनी फुडें कशें वचपाचें वयते पार्टी कशी स्ट्रॉंग करपाची. विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबो सध्या ओडीपीचे भानगडीत घुसपला. हाचेर आदलो विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीक जाप विचारली. ताची जाप आयकतकच काँग्रेसीत कशें चल्लां तें कळटा. सांगता माझ्या कमेंट जायना.
तुमकां दिसना तांकां टार्गेट हाजे पयलीं म्हाका टार्गेट केला म्हाका कोणें विचारलें ना मरे तसं टार्गेट करता कित्याक सो तुम्ही फाल्यां मिटींग बी दवरतली मडगांव ना केन्ना विचारला तुमी म्हाका कोणें एकल्या बाकीच्या लिडरांक विचारतले तुमच्या विचार मरे ताका लिडर हो पळय सांगतलो मरे कितें आसलें ताका सांग ताकाच ऑथरायज केला प्रेस घेवपाक उलोवपाक प्रेसा कडेन आमी सांगलें मागीर ते वेगवेगळे डिफरंट टायप्स ऑफ हें जाता न्ही वर्जन्स ताणें ताका म्हणलें तुका कितें दिसता तें तूं उलय वॉट वी डिस्कस वॉट एवर इशू सर फाल्यां कितें मिटींग बी आपयला तुमी मडगांवाक हांव कसलीच मिटींग आपयना बेश्टें कित्याक कितें स्पेक्युलेशन करनाका हांव तांकां सांगलां हांव फाल्यां क्वेश्चन्स घेवन बसतलों म्हज्या ऑफिसान तुमकां कितें हेल्प जाय करपाची किंवा तुमकां कोणाचें क्वेश्चन घालूं तांकां तुमी यू आर फ्री टू कम अशें गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. पणजेच्या ताळगांव कम्युनिटी हॉलात होम फर्निचराचे 4 दिसांचे प्रदर्शन दवरलां. घराचे सजावटीचे विविध वस्तूंचे प्रदर्शन आनी विक्र्यो चालू आसात. लोकांचोय प्रदर्शनाक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा. घरात उपेगाक पडपी वस्तू, लाकडी सामान आणि हेर सजावटीच्यो वस्तू अशे विविध तरांचे आयटम विकपी स्टॉलां ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलात पळोवपाक मेळटात. वेगवेगळ्या विक्रेत्यांनी आपली स्टॉलां लायल्यात. तांकां गिरायकांचो उपाट प्रतिसादय मेळटा. सोमारा 13 तारखे मेरेन हे प्रदर्शन चालू उरतले. Well, we have 35 stalls here, and we have started this since yesterday. So we have 35 stalls here, as I told you before, and we have different kind of furnitures exhibited by different vendors. So you might find your home solution here, and whatever you need. So I suggest all of you walk in here, and we are here till Monday. So we'll see you guys soon, and have a great weekend. Thanks. गोवा 365 खातीर ताळगांवच्यान श्यामचारी. 5 दिसांच्या कळावा उपरांत मान्सून निमणो गोंयांत पावलो. पेडणे आनी केप्यां सगळ्यांत चड म्हटल्यार 10 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाली. जाल्यार हेर 13 वाठारांनी 5 सेंटीमीटराच्या वयर तो पडलो. राज्याच्या कांय वाठारांनी ह्या सप्तकाचे अखेरेक गडगडा वांगडा नेटाचो पावस पडूं येता. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 30 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतलें. नुस्तेमारी करपाक दर्यांत वचपी नुस्तेकारांक खाशेली जतनाय घेवपाची सुचोवणी दिल्या. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.